Hi, good morning again. आज day 3 in Dubai, last दीस आमचो. रावया रे 2 दीस, 2 दीस रावया, बरें आतां हांगा. रावी थोडे धनी हांगा आहात न्ही आमचे. आज रजा घाले आमच्या खातीर धनयांनी. दोग धनी हांगा आहात. कांय करूंक जायना. काय तिकेट रेस्टॉरंट आहे मुंगाराची. घालची बरी की म्हणून आता. होय, म्हाका रावया मगो 2 दीस. रावया तुमचं बरें आसा. पयलें सांगिल्लें तुमकां आमी तुमी एक मीरा रोड आसा, मीरा रोड आसा. आज येयले शॉपिंग करचें, मागीर एक 2-3 कडेन भोंवडेता ती. एकदम कारा भितर रावन भोंवडेयले आनी भायर रावन भोंवडेतात पळया. फर्स्ट डे च्या जायचे वय तकली पडटा. या दगे कशें भितर गाडी. ओ या, आमी आतां च्या पिवंक आयल्या. गांवाचें नांव काल्या दुबय म्हूण करता तें सोडून. आमी आतां च्या पिवंक मँगलोर कॅफेक आयल्या. 10th वय पूण हें घालें. गांवच्या की चड तुळू हांगा उलयते आगी म्हूण लोक. हांवें मसालो डोसा हाडयलो. हांगा फुल्ल सट्ट. सट्ट डोसा. सज्जिगे भाजी. सज्जिगे भाजी करते आमचो धनी. तुज्या मॉडेलाचो नंबर घाला, म्हजें बूक जालें. हांगा डीप वडा. आमकां आतां दुबय मॉलाक व्हरून येतात. पाय मात्र मोडला. पाय मोडला समा करी हांगे. मॉल इतले व्हडा की म्हळ्यार मॅप पळयले शिवाय खंय येच्या बरी ना. Mandatory selfie. Kevin अल्लिबादेचे बोग्गी मिलानो. सेकंड नाव मिलान. वय देखून म्हळें तुजें सेकंड नाव मिलान न्ही. बग्गी मिलान. आमच्या केविनाक चिडयले शिवाय जायना. चिकले जाल्यार हांव सांगता सत्त सोडून सीधे आमी. अशें म्हणलें गेल्या की कोणी गेल्या ती. गेला मागीर एक दीस एकलो सगळो दीस सोदला खंय, सगळो दीस गाडी उडास ना ते ताका हें काडून उडास ना थंय खालें ते पुरा सेम दिसता पुरा गाडी. नाही, पार्किंग कितले फ्लोर आसा? तेंच करतो ना केदो व्हडल्या मॅपच पळय. मेस्त्री मॉल कशें आहा? अरे बरें, काणगे येतालें. काणगे येतालें. आमचें एक ल्हान शॉपिंग जालें मात्र हांगा. ल्हान शॉपिंग जालें. 20,000 की 30,000 उरले. वय आमकां मस्तू तेंपा तावन एक लेन्स जाय आसलो. आमचे कडेन कॅमेरा बॉडी मात्र आसली, लेन्स नासले. आमी लेन्स रेंटाक काडटाले फोन. अवकाश मेळटाना काणग्या म्हण आसले आनी तो अवकाश हांगासर मेळ्ळो. गांवचे की आमकां हांगासर 25,000 उण्याक मेळ्ळो. आतां आमी सीधा पाटी. कार काय आमकां गुत्ता न्ही. मॉल इतलें व्हडा की आदले पटी एक दीस लागला हांवें कार सोदूंक, त्या देखून गाडये बरो उडास करचो. तशें म्हणटाना बुर्ज खलिफा लागीं वचत थंयसर काम चलोन आसा जाल्ल्यान फावंटेन पळोवंक मेळो ना, पूण आमी 2-3 फोटे काडले. आनी हांगासर मॉला भितर फॉल्स आसा. परते आनी एक फोटो उडासाक. तशें म्हणटाना हांगासर बांगडे आनी पुरो बसोवन दवरल्यात, तेय पळोवन आयल्या. मागीर थंय तावन भायर येवन सीधा जेवणाक गेल्या. म्हाका आनी कितें डावट मारता गांव गे दुबाय गे म्हणून. गांवच्या की चड कोंकणी हांगा उलयतात. आमची फिश थाली क्योंकि पेट काली. मागीर थंय तावन आमी सीधा गांवाक व्हरूंक थोडे ड्राय फ्रुट्स स्वीट्स आनी प्रखंड गेले. बेंटली 2000. बरी मात्र. बारी बरें मेंटेन केला. काजूर गिजूर काडून आमी आतां पाटी परत्या बसल्या. आमी आतां आमचे डे 3 मुगदोन सीधा खंय पाटी शारजा. शारजा हय रुमाक पाटी. तूं खंय दिसानाय? दुबय टू शारजा. हय दुबय टू शारजा पाटी. आमचो दट्टो आसा विनोद दट्टो, विनोद पिंटो. विनोद पिंटो आमकां आतां पावयता. सकाळीं आमी पायलट आहले पळय तिसल्यान एमिरेट्स आसा दिसता की गुत्त ना पोवता ब्लिच जाता पुरो कॅमेरा. थंय एमिरेट्स दिसता इल्ले विंग दिसता. सो सकाळीं कितल्या वरां पयस सरले आमी? 10 वरां. 10 वरां पयस सरले. आतां हांगाची कितली जाली म्हूण हांव दाखयता तुमकां. हांगाची 5:54 5:54 जाली. सोत्तू देरया पुरा खाण गेले शॉपिंग कालें पुरा खाण गेले मास्टराम. आमी लेन्स काण गेले इम्पॉर्टंट लेन्स काण गेले. तूं दिसता ही गोत्तू नाय तूं खंय इड्यान ताय. हांव खंय तिथे सिटीच्या फाटल्यान आसा हांगाच आसा हांव. लेन्स काण गेले. अरे आमकां काणूंक जाय आहलो. पळय ताच्या उपरांत कालें काण गेले म्हळ्यार इल्लेशे डेट्स काण गेले. डेट्स आनी भुरग्यांक ड्राय फ्रुट्स. ताच्या उपरांत कालें काण गेले. ताच्या उपरांत चॉकलेट काण गेले. तितलें तितलें कितल्याचें म्हूण सांगना हांव आनी मस्त काण गेले. कित्याक म्हळ्यार आमकां रेट पळयतना उणी दिसली पण कन्वर्ट करतना चड दिसली. फरक तितल्यान. आमी 10 रुपये 15 रुपये म्हणून काण गेली चॉकलेटां पळोवंक गेले पुरो दिरामसांत आसा. हय तशें जाल्ल्यान आतां खाताना मात काळजा तोपता पूण खंयचेच पडटा खाण गेल्यान न्ही वय उडोवं आतां उडोवं जायना. वय अशें आमचो लास्ट दीस पाल्यां इतल्या वरां गांवाक पाटी. येस अशें आमचो अखेरीचो दीस दुबयचो. बरें करून पॅक करून वेगीच न्हिदल्या. पूण सकाळीं उठ्ठना आमकां मेसेज आयली की फ्लायटां पुरा कॅन्सल म्हणून. गुड मॉर्निंग. आज आमचें फ्लायट आहलें दुबय टू मँगलोर पूण कॅन्सल जालें. पुरो वेगळी उठुल्ले आमी. मातसो फाल्यां क्लास आहाय फाल्यां पावचें आहलें पूण कांय करूंक जायना. एक ते बॉम्ब पडलो हांगा फ्लायटां कॅन्सल जाली. बॉम्ब बॉम्ब आतां घालचे आमी दुबय आतां घालचे बस. थोडे सांगते आमच्या कंट्रोलार ना कांय करूंक जायना. वय आमच्या आमच्या रुमांत जालीं पुरो कामाक गेले आमचे. आज आमी सुटाचे आहले न्ही तशें आमी तांकां वच म्हणे कामाक रजा घालची नाका आमच्या खातीर. आमी ते एक्सप्लोर करता आज. आमकां दनपारां जेवणाक वचूंक जाय आहलें. तांणी ऑर्डर करता म्हणल्यार ना आमी ते एक्सप्लोर करता म्हळें पूण आतां आमकां हॉटेल सुकलें. आमकां एक लोकेशन सांगिल्लें हॉटेल मीरा म्हणून. आमी इशीन गेल्या इशीन आयल्या. हे एक 42 डिग्री की कितली मास्टर आमकां 48 जाय 44 जाय 44 जाय बाबा. भोंवती आहा पळया खंय म्हणी मेळात. क्रमेन तें हॉटेल मेळ्ळें पूण तें बंद आहलें. ताजे बगलेक आनी कॅफेटेरिया आहली थंय वचून रिगल्या. चपाती सांगता कालेंगे मासाजे खाण गेले आनी सीधा जेवण आयल्या. अशें म्हणटना आमचें फ्लायट रिशेड्यूल जालें. आज सकाळीं आहलें फाल्यां रातीक डायरेक्ट मँगलोर न्ही वाया बँगलोर. आज आमी येसो दीस पाटी आमच्या गांवाक मायगांवाक. हांव येयल्लो पयस सरलो. येयल्लो म्हळ्यार शर्ट घालूंक हा. शर्ट घालूं ना कित्याक म्हळ्यार हांगा मिस्त्री इस्त्री करत्या. बरें रायम जाता न्ही मेस्त्री आनी इस्त्री. वय ते स्पॉटर येवचे थोडे फावटी. म्हजे बॅग एक हांगा आनी एक हांगा मिस्त्रीचे हांगा. आज बसता फाल्यां सकाळीं पावता. मागीर आमकां 10 घंटे बसाचे. 10 घंटे 10 घंटे वय बसून मागीर आमकां बँगलोर तावन म्हळ्यार आमी आतां बँगलोर येता. मँगलोर न्ही बँगलोर कनेक्टींग फ्लायट कॅन्सल जाल्ल्यान तांणी रिशेड्यूल केला. थंय वचून थंय तावन मागीर बँगलोर तावन कोडयाळ दनपारां 3 वरांचे फ्लायट. सो घरा पावतना 4:30-5 जायत. दुबय नवें खाण गेलें शर्ट बरें इस्त्री केलां. Thanks to Melisha Monteiro. न्ही वय उणून जाता न्ही. वय उणून जाता हांगा उण उणें आहल्या. विनोद भाई पॅकिंग करता. हे खंयचें पॅकिंग रे आतां काय एक 15-15 लेयर जाली पावस न्ही. हे आतां आवरान सोडलें काय गावचें न्ही. हे आवरान सोडलें सुडा व्हरून सीधा उद्यावर वचून कालेट. हांगा येयलो KFC करता. Kentucky fried chicken. जाऊ नाही आणि की हे ताजे कंपनीचे आणि घाले देखून वण्ण घालते. इम्पॉर्टंट माल म्हणून आता आपडचे ना तुझे लगेच आणि दाखय आम्ही आवडले ही पडटात मरे कोण करते आमची रिशाल आणि लुसीबाई पडटात मरे आम्ही दोघांनी पडचे. आतां रातीक घट्ट जेवल्या कित्याक म्हळ्यार आनी फाल्यां सांजे म्हणसर आमकां एअरपोर्टाचें जेवण. आतां कार तिशी ना एकलो गेला कार हाडूंक. बाय बाय. लड्डू पाटी पळय. See you, bye bye. Okay जायत बाय. ये ना ए तुझे ಒಟ್ಟು न्ही ताजे ಒಟ್ಟು घे येता या. आमकां चलोन पुरो जालें. हांगासर एरोप्लेनाच्या विंडो तावन आमची लगेज दिसत्या तिनी बॅगां ಒಟ್ಟುಗಾत. आमी आतां विमाना भितर इंडिगो इंडिया बाय इंडिगो गी होय इंडिया बाय इंडिगो बरयलां. मिस्त्री काले सांग कशें म्हणटाय? काले सांगचें बँगलोराक होय दुबय टू बँगलोर आनी थंय जावन बँगलोर. एकच पटी येचें म्हणून आसलें आतां दोन पटी वचूंक मेळटा कोट्याळ्याच्या खातीर परत्याक आनी एक पटी बँगलोर जावन बसूंक मेळटा. न्ही एक फ्लायट जाल्यार दोन फ्लायट आनी फुल्ल जण फुल्ल आतां म्हळ्यार कॅन्सल जाल्लें न्ही पुरो कनेक्टींग आहा भायर दाखयता. हांगाची 9:40 गांवची गांवची 11:12 11:12 तर आमी पावतना गांवांत 4 जावन 4 वरां न्ही. हां 4 वरां पावता आमी. गांवांत 4 वरां पावता आमी. 1 4 8 6 में आप दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम. आमकां चिकन जंगली. आनी 2 घंटे 2.5 घंटे भायर कांय दिसना म्हळ्यार कळो का न्ही. आतां पात्यार बँगलोर पावल्या. आमी आतां केंपेगौडा बँगलोर टर्मिनल 2 पावल्या. टर्मिनल 1 आतां व्यत्यास आमी. टर्मिनल 1 व्यत्या वय हांगा पळय पावलें तितलें पोटाक गेलें. हांवें मसाला दोसे काडून गेल्यार मास्टरामान इडली. मिस्त्री सोयाबीन 5:15 5:15 दनपारां 2 म्हणसर बस आतां आमकां. आनी कितलो वेळा 3 घंटे आहा ती 2.5 2.5 आवर्स आहात पुरा भोवल्या हांगा. आनी आतां एक कडेन वेटिंगार बसल्या आनी आमच्या मुखार बरें व्यू आसा व्यू. अशें बँगलोर एअरपोर्टांत 10 घंटे बसून भोंवन क्रमेण आमची फ्लायट सुटली. अशें कोडयाळ पावता पावतना पावस आसल्यान इमान बरें नितळ जालें. अशें आमचें एक हप्त्याचें गल्फ ट्रिप हांगासर सोंपता. लेकान 5 दीस आहले पूण 2 दीस एक्सटेंड जाले पूण ते 2 दीस बऱ्यान उपयोग जाले म्हूण येता. म्हाका ही जर्नी रेकॉर्ड करूंक जाय आसली तशें हांवें एक ल्हान एक्शन कॅमेरा काडून ही जर्नी रेकॉर्ड केली. हाय नमस्कार. आमकां पावोवंक बापोय आयिल्लो आतां फाटी व्हरूंक पूत आयला. हांगा मास्टर कशें जालें जर्नी कशी जाली? सुपर. इल्लो पावस आसलो न्ही इल्लें गुडगुड जालें दिसता न्ही काळजांत. आतां इल्लें गुडगुड जाता आनी वण्ण व्हरतना. हय ही आहली आमची जर्नी. हांगा तावन कोडयाळ तावन मस्कत मस्कत तावन दुबय दुबय तावन गोवाक. पूण दुबयन आमी एक 2 दीस शिरकले पूण हय तशें जाल्ल्यान दुबय तावन मँगलोर म्हणजे व्हरला बँगलोर मँगलोर आयले आमी. एक हप्तो केल्लो कळोना. येताना 2 बॅगां व्हरून गेल्ल्या फाटी येतना 3 बॅगां हाडून आयल्या. इतल्यार कानिकाबा. Thank for watching. देव बरें करूं.